देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. ओम पी म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. बी म्हळ्यार देवाचें उतार. आनी पडलेलो जागो म्हळ्यार तुवें आनी हांवें स्विकार केल्ली रीत या तुजें आनी म्हजें काळजांत स्विकार केल्ली रीत. 4 उदाहरणां मुखांतर जेजू भोव सोबीत करून तें विवासिता. पयले मेरेर पडलेल्या बिया बरी जावन आसात ते हे देवाचें उतार ते आयकतात. सैतान येता आनी तांच्या अंतस्करणांत वंपलां तें काडून व्हरता. आनी दुसरें कडपी सुवातेर पडलेलें बी. तेय मिसाक वेतात, आराधनाक वेतात, पूण देवाचें उतार आयकतात आनी संतोशान ते घेतात. पूण पाळ रोमणांतलेले वरवीं ताचे भितर पाळ रमणांतलेले वरवीं थोड्या काळाक तें बाळटा. उतरां पासत कश्ट, दगदनी उरतना तें घडयेन सांगतात. आनी उपरांत तिसरो कांट्या जडा मोदें पडलेल्या बिया बरी आसात. ते हे देवाचें उतार आयकतात आनी स्विकारी करतात. पूण संवसाराच्या राटावाळींनी आनी दानाचे बुलीन आनी स्वार्थान देवाचें उतार तांचें तें चिड्डात आनी पळावीन जाता. मोगाच्या भाव भयणींनो, जर तर हांगा आमी थोडो वेळ नियाळ केल्यार संवसाराची राटावाळी आमकां फळ दिनातले बरी करता. आज जायतलीं आमी हांगा आसांव खण्णा म्हूण हांव चिंता. दानाचे बुलीन आमी मिसाक वेता आनी उपरांत आमच्यात स्वार्था खातीर पयशे गरजे ह्या संवसारान सेटल जायचे, व्हडलो मनीस जायचे, हे आमकां कितें करता गे म्हळ्यार फळावीन करता मोगाच्या भाव भयणींनो. फळावीन करता. आनी बरें सुवातेर पडलेलें बी म्हळ्यार देवाचें उतार आयकून ते मानून घेतात आनी ते मात्र फळ दितात. थोडे 30, थोडे 60 आनी 100. मोगाच्या भाव भयणींनो, बी म्हळ्यार देवाचें उतार आनी ओंपी म्हळ्यार क्रिस्त. जाका तें मेळटा तो सासणाक बाळटा. कोणाक वो क्रिस्त मेळटा देवाच्या उतरां मुखांतर तो मात्र सासणाक बाळटा. कोणा थंय क्रिस्त आसा म्हळ्यार शुभ वार्त आयकून, शुभ वार्त आमी आयकून आमकां कितें मेळटा गे म्हळ्यार सासणाचें जिवीत आमकां मेळटा. ताराण हाडून आयिल्ली शुभ वार्त आमी आयकल्यार मात्र. आनी पयल्या वचपान जर तर आमी नियाळ केल्यार नातानाक सुरेशपराचें उतार मेळटा आनी सांगता दाविदाक सांग वचोन म्हाका एक घर बांदता. घर बांदूंक तो सोदता गी म्हणून एक क्वेश्चन मार्क विचारता. जर तर तेंत क्वेश्चन आज म्हाका आनी तुका विचारता जाल्यार सुरेशपरा देवाक हांवें आनी तुवें खंयचें घर बांदयेत मोगाच्या भाव भयणी? खंयचें घर हांवें आनी तुवें बांदयेत? इजाया प्रवादीन ताणें सांगल्लें बरी. आकाश मुजें सिंहासन, भुमी म्हज्या पांयांची मणी. येदो व्हडलो देव, इतलो व्हडलो उंच देवाक हांवें आनी तुवें खंयचें देवाळ बांदयेत, खंयचें घर बांदयेत? असाध्य मोगाच्या भाव भयणींनो. देव मुजे थंय आनी तुजे थंय आशेता कितें गे म्हळ्यार मोनयो बुकांत आसा 23 चॅप्टरांत एक उतार आसा. म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी. ह्या काळजांत ताका एक जागो आमी दिल्यार, ह्या काळजांत जर तर ताका आमी जागो दिल्यार तेंच जावन आसा ताका हांवें बांदचें घर जावन आसा. हो जागो दिजे जाल्यार आयच्या शुभ वार्तेन सांगल्लें बरी. बरें सुवातेर पडलेलें बी हांवें आनी तुवें तें मानून घेवचें. देवाचें उतार आयका जाय. आयकून आमी तें आमच्या जिवनांत तें कार्यरुपी धाडीत जाय. जर तर तूं एक ल्हान निर्धार करतना देव तुका ताची कृपा दिता. देव तुका आदार दिता. ही शुभ वार्ता तूं चड आनी चड आयकतना तुका पयलें पवित्र आत्मो मेळटा आनी पवित्र आत्म्या मुखांतर देव तुका ताका घर बांदूंक तुका साकार तोस्सू दिता आनी तें घर तुज्या काळजांत जेजू क्रिस्त त्या घरांत वस्ती करता आनी तें घर तूं जावन आसाय. देवाचें घर तूं जावन आसाय. हें घर पेद्रूच्या पत्रांत सांगलें बरी. जिवें घर जिवें पातोर तुमी जायजे. हें घर सगळ्या संवसाराक बेता. सगळ्या समाजीक तें भोंवता. सगळ्या पेंटेसालांत, सगळ्या कोडयाळांत, मँगळुरांत, दुबय, बॅरीन सगळ्या गांवाक वशेत, अमेरिका वशेत हें घर. कित्याक म्हळ्यार
जेजू क्रिस्ताक काडून वेचें तुवें तें मंदीर जावन आसा. जिवाळ मंदीर. पेद्रून सांगले बरी, पेद्रूच्या पत्रान सांगले बरी, हांवें आनी तूं तें घर जाय आनी तें घर हांवें आनी तुवें बांदी जाय. आमेन.